गोंयांत एसआयआर प्रक्रिया पुराय जाले उपरांत मतदारांच्या वळेरेंत 10,57,566 मतदारांची नोंदणी जाल्या. आदल्या वळेरेंत हो आंकडो 11,85,034 आशिल्लो, जाल्यार 1,39,634 नांवां वगळायिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. तशेंच गोंय ह्या प्रक्रियेंत 7 पावंड्यार आसा. देशांतल्या मतदार वळेरीत सुदारणा मोहिमे लागून केल्ल्या एसआयआर प्रक्रियेच्या दुसऱ्या टप्प्यात गोंयांतले 10.2% मतदार उणे जाला. देशांतल्या 12 राज्यां मदीं गोंय 7व्या पावंड्यार आसा. मतदार वळेरीत सुदारणा आनी अपात्र नोंदणी वगळपा खातीर वेंचणूक आयोगान देशभर एसआयआर प्रक्रिया सुरू केला. ह्या मोहिमेक लागून 12 राज्यां आनी एका केंद्रशासीत प्रदेशांतल्यान 5.2 कोटी परस चड नांवां वेंचणूक वळेरेंतल्यान वगळयला. Bureau report, Gomantak TV.